behalf of Subdivision 2 Fatorda, Division 4, to welcome all the esteemed dignitaries, general public, media persons, staff of the electricity department, and all assembled here to witness the augmentation of the power transformer capacity from 2 into 6.3 MVA to 2 into 10 MVA, in addition to the existing 1 into 10 MVA and 1 into 6.3 MVA power transformers at 33/11 kV Fatorda substation under Subdivision 2, Division 4, Margaon. आज म्हाका हांगा बरीच खुश जाता. पयलीं म्हणजे तुमचे सगळ्यांचे पयलें स्वागत करता आनी खुशी ह्या खातीर की आमी हांगासर लायटीच्या बाबतींत एक मोठें पावल मारतात. आतां जो पळयतालो हांगासर 1993 ह्या सबस्टेशनाची सुरवात असो पयलो बोर्ड सांगता. ताजे नंतर आमी ट्रान्सफॉर्मर वाडयत गेले. आज आमचे कडेन 4 ट्रान्सफॉर्मर आसात. ह्या सबस्टेशनाची कॅपॅसिटी 20 मेगावॅट पावर ट्रान्सफॉर्म करता. पण कितें आशिल्लें की हांगा आशिल्ले जे ट्रान्सफॉर्मर 6.3 MVA हे 2 आशिल्ले, हे खूब जुने. म्हणजे एक आशिल्लो तो 1982तलो आनी दुसरो आशिल्लो तो 1998तलो. म्हणजे एकल्यान 43 वर्सां सर्वीस केल्ली आनी एकल्यान 27 वर्सां सर्वीस केल्ली. हांगसरले स्थानीक आमदार हांची कळकळीची विनंती आनी जोरदार मागणी की लायटीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर स्ट्रेंथन करून लोकांक लायट बरी दिवची, अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय. तांणी हे विशय आमचे कडेन मागिल्ले, विधानसभेंतय मांडले आनी मोठो आवाज उठयल्लो. आनी त्याची फलश्रुती म्हणून जे आमी एस्टिमेट केले तातूंतलो एक हो एस्टिमेट जो ह्या सबस्टेशनाची कॅपॅसिटी ऑगमेंट करपाचो, आनी तो 5.5 कोटीचो एस्टिमेट सँक्शन जालो. आनी ह्या रिकॉर्ड 3 म्हयन्याच्या कालावधीत हें काम पूर्ण जालें. हे 6.3 MVA ट्रान्सफॉर्मर हाजे जाग्यार आमी आतां पयलीं आशिल्ले हे हांगा दिसतात तेजें उद्घाटन आतां जातलें ते आमी 10 MVA केले. सो टोटल कॅपॅसिटी जी आमची आशिल्ली 28 मेगावॅट ह्या सबस्टेशनाची इन्स्टॉल कॅपॅसिटी ती आज 38 म्हणजे 38 मेगावॅट जाली. आनी सांगपाक खूश दिता की पयलींचे ट्रान्सफॉर्मर हे 71% लोडेड आशिल्ले, आतां ते 50% लोडेड आसा. सो आनी 10 वर्सां खातीरची ही येवजण आसा जेणे करून फातोर्डा वासियांक रिलायबल अवेलेबल पावर सप्लाय जातली, रिलायबल पावर जातली, एफिशियंट पावर जातली, 24/7 365 डेज. बरी वोल्टेज मेळटली. 7 भितर पॅनल चेंज करपाचे आसात. ते जशें केलें की आनी स्टेबल सिस्टम जातली. ताजे बरोबर हांगसरलो जो एक फिडर आसा तो लोडेड आसा, ताजे खातीर एक नवो फिडर तयार करतात. तें इन्स्टॉलेशन हांगा जातलें. हांगासर जी सप्लाय जाता ती काही प्रमाणांत फोंडेच्यान नेटवर्काची, तें मातशें जुनें बरेंच ओल्ड. जे आमचे पावर जी येता सावथा ती मेन येता शेळड्यां. शेळड्यां आमकां दोन तरेची पावर येता. एक कर्नाटकांतल्यान येता आनी महाराष्ट्राची सप्लाय येता. महाराष्ट्राची ती फोंडेच्यान येता, कर्नाटकांतल्यान आमकां डायरेक्ट येता. ती सप्लाय आमी शेळडेच्यान सालसेत भागाक दिता. तशीच आमची कुंकळे सबस्टेशन आसा, थंयच्यानय आमी पार्ट ऑफ सालसेत भाग, काणकोण तालुका हे सगळ्या कडेन दितात. तर हांगासर आमी कुंकळेच्यान सप्लाय हाडपाक अरेंजमेंट केला. 51 कोटीचो प्रोजेक्ट जो 26 किलोमिटर लायन अंडरग्रावंड केबल कुंकळेच्यान हांगासर घालून हांगासर सप्लाय येतली. मागीर आमकां दुसरे खंयच्याच सप्लाय अवलंबून रावपाची गरज ना. हें सबस्टेशन जें आसा तें हांगासर ताचें लोकेशन जें आसा तें हांगासरलो डिमांड मीट करता. पण फातोर्डा जी एरिया आसा ती नेबरिंग ऑफ कॉमर्शियल सिटी ऑफ गोवा, मडगांवची कॉमर्शियल सिटी, ती फातोर्डा म्हणटा ती तेजोच पार्ट आनी ताजो लोड वाडत आसा. सो आमी आनी एक प्रपोजल केला जें आमकां हांगसरल्या स्थानीक जे आमदारांनीच आनी जॉयंट मिटींग घेवन आमी जागे पळोवन सोदून काडल्या. जागो मेळपाक मुश्कील. सनसड्यार आमकां जागो मेळ्ळा आनी सनसड्यार आमकां 4000 स्क्वेअर मिटर जागो अलॉट करपाची प्रयत्न करून आमकां घेवन दिला आनी आज आमी तेजें आतां एस्टिमेशन चालू आसा. सो ही एक स्कीम जातली जेणे करून
त्या भागाची जी डिमांड जो आसा आनी फ्युचर डिमांड जो आसा तो मेट जातलो. बारीकसो जागो आशिल्लो जे आमचे प्रपोजल आशिल्लें सेक्शन ऑफिस करपाक तोय आमकां अलॉट जाला 350 स्क्वेअर मिटर ह्या सबस्टेशनाक एकूण आसतो. आनी थंय आमची सबस्टेशन आनी कंप्लेन सेंटर येवपाची आसा. अजून ताजें प्रपोजल हें जावना पण जातलें. सगळे मी आयले तुमचे परत एकदा हांव स्वागत करता. आनी वीज खातें, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री, आमचे वीज मंत्री हांचे सहकार्यान, आमचे मुख्य वीज अभियंता हांचे सहकार्यान आमचे प्रोजेक्ट मार्गी लागल्या. आनी आमचे जे मार्गदर्शन हांगसरले स्थानीक आमदार हांणी केल्या, जाका लागून आमकां हे प्रोग्राम आनी जे प्रोजेक्ट जावपाक मेळटात. म्हजे 2 शब्द सांगून हांव थँक्यू. हांव जेन्ना पयलेंदा इलेक्शनाक निवडून आयला तेन्ना आमचो एक डिमांड आशिल्लो की 5th फिडर जावचो. तेन्ना अशें जाल्लें की फातोर्डा अंडरग्रावंड केबलिंग जात ना. फातोर्डाचो एक भाग मडगांवान खालो आनी तेन्नाच्या आमदाराक ताजो व्हडलो प्रॉब्लेम नाशिल्लो. आनी मडगांवान खावपी आमदारूय तेन्ना मुखेलमंत्री आशिल्लो, सो ताजें तें पचलें आसतलें. आनीक आमकां एक फिडर ना हो आमचो डिमांड आशिल्लो. हें केन्ना 2012 खबरी. 2012 ते 17 मेरेन हांवें एसेंब्लीन म्हणजे दरेक एसेंब्ली सेशनाक ती बॉब मारीत रावलो हांव. आनी 17 हांव जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना तोय फिडर जालो. सो हाजो अर्थ म्हणल्यार आमी तशें 100% अंडरग्रावंड केबलिंगान भितर आयले. खूब मतदारसंघ अशे आसात जे आमचे परस चड रेवेन्यू अर्नर म्हणटा संघ, जंय टुरिजम व्हडलो जाता पूण जंय हें अंडरग्रावंड केबलिंग म्हणटा तें येवंक नाशिल्लें आनी आतां पसून अजून येवंक ना. जेन्ना टोकटे म्हणून जालें तेन्ना फातोर्डान लायट वचूंक नाशिल्ली आनी फातोर्डान लायट वचप ना ही लोकांक आज संवय जाल्ली आहा. म्हळ्यार आज आमी जर इलेक्ट्रिसिटीचें कितें अपग्रेडेशन करतात आयचे भशेन जाल्यार थंय व्हडले लोक येनात, पूण लायट जर गेली जाल्यार कितले लोक बोवाळ मारतात. शिशिराक खबर आहा, पयलीं शिशीर स्टार्ट करता म्हणून आमचे सायडीन नाल्ल ताणें फोडलो आनी तो मारूंकूच जाय. म्हाका दिसता हक्क आहा लोकांक, नागरिकांक हक्क आहा बोवाळ मारपाक. पूण नागरिकांक एक आपले तांचे एक म्हाका दिसता ड्युटी जाता की जेन्ना कितें तरी बरी वस्त जाता तेन्ना ही वस्त जाता म्हणून ती एक्नॉलेज करूंक जाय. हाजो अर्थ असो न्ही की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हें आमी केलें म्हणून टॅरीफ वाडोवची. ही टॅरिफूय जी वाड जाल्या ताजी ओपोज करपाक एकूच पक्ष थंय वचून जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी कमिशनाचे फुडें सरकाराचो विरोध करपी म्हणटा तो आमचोच पक्ष आसलो आनी खंयचोच पक्ष नाशिल्लो. दुसऱ्यांनी तें एप्लिकेशनां धाडल्या पूण थंय रावन ओपोज करप जे कंज्युमराचे हिता खातीर करप आनी हें आमची ड्युटी जाता आमी ओपोजिशनान आसतना हें आमी केल्लें आहा. आतां एसी बाब राजू सावंतान सांगलां ते भशेन हांवें येता ते फोरमान म्हळ्यार जंय मेळटा थंय एसेंब्ली धरया वा आनी कितें धरया थंय आमचे मतदारसंघा खातीर इलेक्ट्रिसिटीन आमी अपग्रेडेशन जावचो, आमचो इलेक्ट्रिसिटी इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जावचो आनी लोकांक त्रास ना जावचो म्हणून आमी जाता तितलो बोवाळ मारपाक बोवाळ करपाचें काम हांवें केल्लें आहा. ताजे फुडें फॉलोअपूय केलो आनी डिपार्टमेंटूय आमचे बरोबर कोऑपरेटीव आहा. तांचो आतां चीफ इंजिनियर आसा तो आज येवपाचो आशिल्लो. म्हाका दिसता मनोहरलाल खट्टर म्हणटा जो युनियन पावर मिनिस्टर तो आतां आयिल्लो आसा पूण तो येवंक ना. ताणें म्हाका फोन केल्लो. सो तशें आमकां ओपोजिशनाचे आमदार
जे भशेन 2012 ते 17 आमी बोवाळ मारताले तशी आज परिस्थिती ना. आज कामां जातात आनी बेगीन जातात. आतां कित्या खातीर जाता तें तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. हांव कांय तांचे बरोबर भितरल्यान एक बीक तशें कांय ना, पूण आमी वेहमेंटली जो इशू काडूंक जाय तो आमी काडटात आनी हांव काडीत तो रावतलो. आज आमचे फातोर्डाचे म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन आनी एसेंब्लीचे इलेक्शनाक आमी एक स्लोगन घेतिल्लो फ्युचर रेडी फातोर्डा, की फातोर्डा फ्युचर रेडी जावपा खातीर तुमी आमकां मत मारा. आज खंयचेंच इलेक्शन तेंकूंक ना, पूण फ्युचर रेडी म्हणटा तें करपा खातीर बाब राजू सावंतान सांगलां ते भशेन हें आज जें कितें आमी केलां तें 10 वर्सां खातीर फुडें आमची म्हळ्यार तयारी आमची. वी आर फ्युचर रेडी फॉर द नेक्स्ट 10 years. सो वी हॅव टू बी फ्युचर रेडी, एंड टू बी फ्युचर रेडी यू हॅव टू हॅव गूड इन्फ्रास्ट्रक्चर. इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जायत रावंक जाय, आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जातना लोकांक सवलत मेळूंक जाय. इतली सवलत मेळूंक जाय की कंप्लेन पसून जर करतले जाल्यार एक प्रॉपर फेसिलिटी आसपाक जाय कंप्लेन दिवपाची. ताजे खातीर आमी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडच्यान जमीन घेतिल्ली आहा, नाल्यार लोक हांगा भितर येवन तांकां त्रास जाता. सो कंप्लेन आसची न्ही. हांव अशें म्हणना की कंप्लेन आसच्यो म्हणून, पूण कंप्लेन जर आसल्यो जाल्यार ह्यो कंप्लेन एड्रेस करपा खातीर ताका एक रिस्पेक्टेबल ग्रिवन्स रिड्रेसल मेकॅनिजम आसपाची गरज आहा, आनी तें करपाक आमी ताका सेपरेट अलॉटमेंट जमनीचोय केल्लो आसा. आतां तो बेगीन जावचो हें म्हजोय डिमांड आहा. आनी हें सबस्टेशन आमी नवें बांदतले. तांणी सांगलां आतां की म्युनिसिपालिटी कडच्यान आमी 4000 स्क्वेअर मिटर जमीन घेतिल्ली आहा. फातोर्डाचे परिसरांत डिवेलपमेंट जावपाक जाय, इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जावपाक जाय. आमकां देखून राय आसा, कुडतरी आसा, थंय बी इलेक्ट्रिसिटी बरी तांकां मेळूंक जाय. ताजे खातीर थंय सबस्टेशन जावप गरजेचें आहा, आनी ताजे खातीर पयशेय चड जाय आनी जमिनूय जाय. आमी जॉयंटली हांव आनी कुडतरीच्या आमदारान जमीन थंय सोदपाक खूब ट्राय केली. ताणें जमनी दाखयल्यो, पूण त्यो जमनी ते ओनराच्यो नाशिल्ल्यो, ते इगर्जेची जमीन आशिल्ली. इगर्जेची जमीन त्या कारणा खातीर मेळनाशिल्ली. सो फायनली आमी म्युनिसिपालिटीचीच जमीन ही घेतल्या आनी ती आमकां अलॉट जाल्ली आसा. स्टेशनाचें फावंडेशन आमी मिड जून मेरेन करूंक सोदतात, हो आमचो प्लॅन आहा. शिशीर कळकड्याक हांवें नाल्ल फोडटना तुमकां याद करून दिवंक जाय की एक असो भाग असो आहा जंय लायट अचूक थंयच वता. ती कित्याक वता? आनी तो जेन्ना हें जाता ब्रेक ऑफ जाता, बाब राजू सावंतान सांगला ते भशेन फोंडेच्यान लायट येता, वेर्णेच्यान येता, ती अनइंटरप्टेड आनी रिलायबल नासता. म्हणून अनइंटरप्टेड आनी रिलायबल आसपा खातीर आमी कुंकळच्यान हांगा लायट हाडिल्ली आहा. आमकां डेडिकेटेड पावर सप्लाय, आनी हातूंत हो इशू सगळो सॉल्व जावपाक जाय. आनी ताजे खातीर रोड डिगींग जाल्लें आहा, आनी बाय 18th of this month रोड डिगिंगाचें म्हळ्यार पायप घालपाचें काम प्रक्रिया सगळी कंप्लीट जातली. आनी ताजे मागीर आमच्यान हॉटमिक्स करूं येता. हॉटमिक्स जातलें पावसा पयलीं, कित्याक हे खेपे पावस बेगीन येतलो अशें म्हणिल्लें आहा. म्हाका दिसता तुवें फाल्यां PWDकूय मिटींग घेवन 18 ते 28 मेरेन म्हळ्यार पावस येवचे पयलीं आमी हे जे रस्ते फोडल्यात हे पायप घालपाक, ते रस्ते आमी परते रिपेर करून दिवंक जाय. ताजे खातीर कावन्सिलरांनी सगळ्यांनी रेडी जावचें. आमी फ्युचर रेडी म्हणटा पावसा खातीरूय रेडी आसपाक जाय. पावसा खातीर तुमचे म्युनिसिपालिटी कडेन जर पयशे ना आनी तुमी ड्रेनी योग्य करूंक ना, डिसिल्ट करूंक ना, जाल्यार आमी आमच्या पयशांनी ते गेल्या वर्सा ड्रेन डिसिल्ट केल्या, तश्यो ह्याय वर्सा आमकां सुरवात करूंक जाय. आनी त्यो आमी इमिजिएटली फुडल्या आठवड्याच्यान म्हळ्यार ह्या आठवड्यान स्टार्ट करुया. मे बी ऑन थर्सडे वील स्टार्ट विथ दीस. थर्सडे फ्रायडे पयलीं आमी वॉर्ड नंबर 1 करुया. तुमचे जे वॉर्डांनी आनी जंय आमचे कावन्सिलर ना थंय बी आमचे जे एक्टीव कोण जे वर्कर आसा तांणी हे नोट डावन करूंक जाय आनी खंय काम करूंक जाय थंय वचून आमी तें करचें पडटलें. आतां अपग्रेडेशनाक पयशे जाय आनी पयशे म्हणटा ते गरजेचे. आनी सरकार जेन्ना दर वाड करता तेन्ना सरकारान सर्विसूय बरी दिवंक जाय. आज पोल रस्ट जाल्ले आहात. आमच्या ऑफिसाचे फुडें 2 दीस पयलीं एक वॉच पडलो आनी चली आगताक वचपाचें बरें सुटलें तें. आनी ताजें हांवें आतां जर लिस्ट पळयलें जाल्यार एक अरावंड 3-4 कोटीचे रस्टेड पोल रिप्लेस करपाचें एस्टिमेट वचून इन द पायपलायन आहा. हें हांव आतां पुश करूंक लागतलो
आनी हे पोल नवे आमी रिप्लेस करतले. सो तशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार फातोर्डा मतदारसंघान इलेक्ट्रिसिटी इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपाचें हें सबस्टेशन जातकर आनी हे पोल रिप्लेस करतकर व्हडलें काम उरूंक ना. सो आमी खरेंच फ्युचर रेडी जातात. आनीक बाब राजू सामंतान म्हणलें की कमर्शियल कॅपिटल ऑफ द स्टेट ताजे आमी शेजारा आसा आनी देरफॉर वी आर पार्ट ऑफ इट. म्हणून आज कमर्शियल कॅपिटल ओल्ड मडगांव जाल्लें आहा आनी आमी न्यू मडगांव जाल्लें आहा. हें आमी म्हणना ते थंयचेच कमर्शियल कॅपिटलान ते लोक उलोवंक लागिल्ले आहा आनी हें सगळ्यांक खबर आहा. सो ताजे खातीर आमी आतां वी हॅव टू बी स्ट्रॉंग एंड वी हॅव टू बी सेल्फ सफिशियंट. सगळें हातूंत म्हळ्यार उदक असलें, इलेक्ट्रिसिटी, नाजाल्यार गार्बेज कलेक्शन, सिवरेज, हे 4 बेजीक एमेनिटीज आहात आनी ह्यो आमी सगळ्यांक बरे भशेन दिवंक जाय. आतां हे बरे भशेन दितना तुमी म्हणटले खूब जाण एक्टिविस्ट नाजाल्यार रातचे फेसबुकाचेर जे बरयता ते म्हणटले ही लायट बी कोणा खातीर, ही सगळी बिल्डरां खातीर. हें एक म्हळ्यार एक सिनिकल अप्रोच जो आमी राजकारणान पळयतात. एक तकलेन आमी धरूंक जाय की ही सिटी फातोर्डा म्हणटा ती रुरो अर्बन सिटी, म्हळ्यार हांगा एग्रीकल्चरूय आहा पूण ही सिदात. आज ती तशी उरूंक शकना, गांव कसो उरूंक शकना. लुईजीन फालेर सांगतालो की आपल्यान रस्ते केल्ले म्हणून, ते 4 मीटर RDA रस्त्याचेर ही सिटी चलना. ही आतां 15 मीटर प्रॉपर रस्ते आहा, हांगा एक ODP आसा, हांगा बिल्डर जे बांदता तांकांय प्रॉफीट जाता, लोकांकूय त्रास जायना. अशी म्हळ्यार एक सिम्बायोटीक इकोसिस्टम आमी इवॉल्व करतात आनी तो इकोसिस्टम इवॉल्व करपा खातीर लोकांचो व्हडलो रोल आहा, सरकाराचोय रोल आसा. आनी हे सरकाराची फाटीक लागून ही कामां करून घेवप हें काम म्हजें जाता आनी हांव करीत रावतलो. आनी हांव मागतां की तुमी बी सारकें म्हळ्यार पॉजिटीव इनवॉल्वमेंट, सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चरान तुमचो पॉजिटीव इनवॉल्वमेंट आसपाचो गरज आहा. आमचो स्लोगन आहा डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट. डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हळ्यार तुमकां खबर आसूंक जाय हें करता कित्या खातीर करता तें, आनी हें करतना आमी जर चुकता जाल्यार आमचे कानाक धरपाक तुमकां रायट आसा. आमी सांगनासतना कांय करनात. आज आमी पळयलां की थोडे मास्टर प्लॅन तयार करूंक सोदतात. मास्टर प्लॅन कितें तो कोणाकूच खबर ना, लोकप्रतिनिधीकूय खबर ना. ही अशी परिस्थिती गोंयांत आसा. ही परिस्थिती फातोर्डा मतदारसंघान केन्नाच हांव जावंक दिवचो ना. कोणें कितेंय व्हडलें अनावन्समेंट करूं, लोकांक कितें तें पयलीं कळूंक जाय, लोक कन्विन्स जावंक जाय की हें आमच्या भल्या खातीर आसा म्हणून, जाल्यारूच हे डेव्हलपमेंट येतलें. नाजाल्यार ते फातोर्डा मतदारसंघान हांव आमदार आसा म्हणसर केन्नाच लोकांक नाका ती वस्त कसलीच येवची ना हें हांव तुमकां उतर दितां. डिपार्टमेंटा बरोबर पर्स्यू करून कामां करून घेवप हें म्हजें कर्तव्य जाता, तें हांव करीत रावतलों. आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहभागान हें आमी करून आमी फॉरवर्ड पावतले.